मडगांव गार्डनान फ्री स्टायल झगडी जाली आनी ताजो व्हिडिओ सध्या सगळे कडेन सर्क्युलेट जाता. मडगांवकारांनो, जायात जागे अशेंय काही जाणांनी म्हळें. तांकां हांव सांगपाक सोदता की मडगांवकार आमच्या जागेच आसात. मडगांवकार सगळे पळयतात, सगळे आयकतात आनी सगळे उलयतातूय बी. मडगांवच्या आवाजान जेन्ना "म्हजें मडगांव, म्हजें गार्डन" ही कॅम्पेन चालू केली तेन्ना आमचे मडगांवकार उलयले. सोपो विशयाचेर आमचे मडगांवकार उलयले. रेंटकार नाका ह्या विशयाचेर आमचे मडगांवकार उलयले. आतां मडगांवचो आवाज फाटली 2 वर्सां जाली, मडगांव जे हे लॉ अँड ऑर्डर कॉलॅप्स जाला, इलिगॅलिटीज आनी इरेग्युलरिटीज ज्यो हांगा चल्ल्या, जॉब स्कॅम, करप्शन आनी डिफेक्टर आमदाराचे जी दादागिरी हांगा जी मडगांवान चल्ल्या, ताजेर फाटली 2 वर्सां सरकारा कडेन जाप मागता. आतां प्रश्न असो पडटा की जेन्ना गार्डनान ही फ्री स्टायल झगडी जाली तेन्ना मडगांव मुन्सिपाल्टीचे सेक्युरिटी गार्ड खंय आशिल्ले? कित्याक जी आरटीआयची उत्तरां तांच्यांनी आमकां दिल्या तातूंत क्लियरली सांगला की मडगांव मुन्सिपाल्टीन थंय तांचे सेक्युरिटीज आसता म्हणून गार्डनान. आतां जेन्ना गार्डनान टू स्टोरेज बिल्डींग येवपाची आशिल्ली तेन्ना आमी ओपोज केले आनी मडगांवकारांक जेन्ना गार्डनाचो प्लॅन दाखोवपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना आमचेर पुलीस कंप्लेन करपी हो मडगांव मुन्सिपाल्टीचो चीफ ऑफिसर हाणें आज कोणाचेर कंप्लेन केल्या? कित्याक मुन्सिपाल्टीचो सेक्युरिटी गार्ड गार्डनान नासप हाचो डायरेक्ट जबाबदार मडगांव मुन्सिपाल्टीचो सीओच जाता. म्हणटकीच हांव ताचे कडेन मागता की सगळ्यान पयलीं आतांचे आतां ताणें आपल्याचेर स्वताचेर कंप्लेन करची. Enough is enough. आमी आतां मडगांवचो आवाज प्रत्येक मडगांवकाराक वचून मेळटात, घराघरांनी वचून मेळटात आनी एक क्लीन आनी ग्रीन आनी सेफ आनी सेक्युअर मडगांव करपाचो आमचो जो प्रयत्न आसा ताजेर आमी एक एक पावल मुखार मारतात. आमकां सगळ्या मडगांवकारांचो तुमचो सपोर्ट जाय, साथ जाय, आवाज जाय आनी आशिर्वाद जाय.